प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या कोश्टा मन्नाचो उगडास कोत्ता. आयचे हे समारंभणेक 3 भाग आसात. देवाच्या उतराचो समारंभ, पवित्र खुर्साची बोजवण आनी क्रिस्त प्रसादाची रीत. हे आयचे समारंभणेचो विशय घेतला तो म्हळ्यार जेजून खुर्सार उचाल्लोलें उतर सांपाडलें. हें जेजूचें उतर आमकां ताच्या देवीक कार्याची खबर सांगता. सांपाडलें हें उतर जेजून आपल्या कोश्टा मन्नान बापाच्या कार्याक दिल्ल्या जोयताचो पुरावो. तर ह्या समारंभांत भोक्तीन वांटो घेवन जेजूचो मोग अणभवून ताच्या मोगाक जिविताचे देखीन गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. देवा आमच्या बापा, तुवें अगोनीत कोणवळायेन संवसाराक धाडलोल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रोगतान पास्कांचो गोठ स्थापून दवरलो. तुजे कोणवळायेचो उगडास धरून आमकां तुज्या चाकरांक पवित्र कोर आनी सदांकाल राख आनी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी आमचे मोदेकात सदांकाल आपली राजवडकी चलयत आसा सासनाच्या सासनांक. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख भाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका बोव वर्तो करतलो. मनशाचें रुपूच ताका नासलें. नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक थोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले, कित्याक कोदूच सांगूंक नासलोली गोडणी ते पळयतले आनी कोदींच आयकूंक नासलोली वोस ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सोत मानीत आनी सर्वेस्पराचें बोळ कोणाक कळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपजल्ल्या फांत्या सारको तो वाडलो, सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना, मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हटल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो
देवान खास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताले हांव. खरेंच म्हटल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विडलो, आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर खास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सगळीं शेळयां भाशेन जोळी मोळी शिपडोन गेल्या, जण एकल्यान आपआपली वाट धरलोली आनी आमा समेस्ताच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतीकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोट्टी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत? होय, जिव्या मनशाचे प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास्त लायली. नोश्ट्या मनशां मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हटल्यार ताणें केदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टां दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांबावक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी शाट्टी पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपले उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुंजावत करतलो. देखून हांव उरपोजीक ताचे स्वाधीन करतलो आनी जैताचें इनाम तो पदवेदारां मदें वांट्टलो. कित्याक ताणें आपखुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणुया. बाबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सर्वेस्परा, हांव तुका शेरोना येता. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वासी देवा. आमचो जबाब. बाबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. दुस्मान सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्यांक जाला केडण्याचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सगळे कूस मारतात. जशी मेल्ल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. पयलां कुडक्या भाशेन म्हाका कोणशाक उडयलो. आमचो जबाब. बाबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. इब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी उच्चारता तो बावाट थीर सांबाळुया, कारण स्वर्गार खूद देवा उजीर पावला तसलो उत्तम वर्तो महायाज्ञीक आमकां आसा, तो जेजू देवाचो पूत. आमच्यो अशोकायो ताका लागनात, तसल्यो
आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साचे ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासणा लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेदना मेळटली आमकां काकलूत आनी कृपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां घडोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेदना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिंकलो. आनी बापान ताका सोपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सोडवणीचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मरो पर्यंत पुरसार मरो पर्यंत जेजू आमचे खातीर खालती जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. जुवावां पोरमणी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मोरनाचो इतिहास. जेजू आपल्या शिसां सांगाती केद्रोन वालाचे पोलतोडी गेलो. थंय एक बाग आसली. तातूंत तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गातके जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिजावांनी धाडलोल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगलें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो, नाजारेथच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते पाटी सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हणलें, नाजारेथच्या जेजूक. जेजून परतिपाल केलो, तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचून दी. अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्ले तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमो पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी पोरोम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव मालकू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोतयेन घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पिवोवचो ना. पोलतोणें तिच्या सरदारान आनी जुदेवांच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या पोरोम याज्ञिकाचो सासरो आसलो. पोजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास. सिमो पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस पोरोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो पोरोम याज्ञिकाच्या आंगणांत भितर सरलो, पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. पोरोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तुवें ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव खातालें देखून कोलशांचो दोगटो केल्लो ताचे भोंवती रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं.
पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम यादनीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो. सत्तेन हांव सोबे माजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानान आनी देव मंदिरान सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवन दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारतात? म्हाका आयकोलां तांचे लागीं. हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें तांकां तीं बरीं जाणोत. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलोल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हणलें, मा यादनिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली. हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गोवाय ती. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास मा यान्निकागेर पाठयलो. सिमा पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. ताणीन ताका म्हणलें, तुवें ताच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताचे बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे. हो चाकोर पेद्रून कान कातरलोलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनी एक पावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातोच ताणीन कायफासागेर धांवन जेजूक नितेशाळेंत व्हेलो. आपूण बळोना जावंक पूण आपणाक पास्कांचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितेशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच ताचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? ताणीन ताका जबाब दिलो. हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्यो. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे सुमती प्रमाणें ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मोन्नाचें फॉर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मोत्तलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलोलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितेशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा? जेजून परतिपाल केलो. हें तूं तुजेच वस्तुगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुजेच लोकांन आनी मुखेल यान्निकांनी तुका म्हज्या हातान घातला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतिपाल केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडोना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो. हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलां. ह्याच पासत हांव जल्मलां. ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवा सोशें भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलो गुन्यांव मेळ्ळो ना. पूण पास्काचे सोम्या तुमचे विणवणेन कान दिवंक हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? ताणीन परत बोब मारून म्हणलें, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंद आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचें जेरबोण मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्यांचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळें आंगलें न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवांच्या राजा. आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, ताचो म्हाका कसलो गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हूण
तुमकां कळोन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्यांचो मुकूट आनी तें जांबळें आंगलें घालून असलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल यादनिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलो गुन्यांव मेलो ना. जुदेवांनी ताका परतिपाल केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितेश शाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका कुर्सार मारून म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकलोय? जेजून ताका परतिपाल केलो. ती तुका वयर ठावन दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या बसत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका ओदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोडटालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय, आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चिरेबोंदी हिब्रो भाशेन गाब्बाता म्हणटा ते सुवातेर आपूण निती सोदरेर बसलो. तो दीस पास्कांचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आड्डूंक लागले. ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव कुर्सार मारूं? मुखेल यादनिकांनी जबाब दिलो, शेजाऱ्या बरोबर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांच्या ताब्यांत केलो. ताणीन जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणलोल्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हिब्रो भाशेन गोलगोटा. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक ताणीन खुर्सार किळायले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एके कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सार वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाजारेतकार जेजू, जुदेवांचो राजा. जेजूक खुर्सार मारलो ती स्वात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हिब्रू, लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल यादनिकांनी पिलाताक म्हणलें, जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटलो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजूक खुर्सार खिलायतोच शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतलीं आनी तांचे 4 वांटे केले. 2 शिपायाक 1 वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें. आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. ह्या पासत ताणीन एकामेकाक म्हणलें, आमी तें पिशें न्हय, पूण सर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे पोरी पवित्र पुस्तकांतलीं ही उतरां घडोवन आयलीं. ताणीन म्हजीं आंगोस्त्रां आपणा मोदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचे सोती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगलें संपाडलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सोंपून नायन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या.
शिरक्यान बोल्लोलें दोंडूल थंय आसलें. ताणीन शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबें बडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें संपादलें. आनी तोकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. हांगा दिमी मोडची आनी थोडो वेळ ओगी रावचें. तो तयारेचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक ताचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून वच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कोडे मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे ताणीन पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन ताणीन ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी खरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचें एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास विडलोल्याक ती पळयतलीं. हाचे उपरांत आरिमात्याचो जुजे जेजूचो शीस पूण जुदेवांचे भिरांतीन गुप्ती रावलोलो. हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कोडे मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. ती निकोदेम जेजूशी पयलीं रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोण रोसाची आनी मुसुंबराची मिसळणी घेवन आयलो. ताणीन जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवांचे निकिपिणेचे रिती प्रमाणे पोरमोळ लावन ती ओलिमनी गुटलायली. ताका कुसार मारलोलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून ताणीन जेजूक थंय घालो. म्हज्या आपुरबायेच्या बाबांबडिनो, आयज आमी जेजूच्या कोश्टांचो सुक्रार मनयता, समरमता. आनी खरें म्हटल्यार जेजूच्या कोश्टांचो सुक्रार आमकां आमच्या जिविताच्या मुखेल घडण्यांचेर उगडास धाडटा. पयले सुवातेर जेजूच्या कोश्टांचो सुक्रार आमकां खुणायता की जेजू ह्या संवसारांत आयलो देवाच्या मोगा पासून, आपल्या सर्गीच्या मोगा पासून. ह्या देवान संवसार रचलोलो, औरंबाक थावन देव आसलो आनी ताज्या सांगाता ताजो पूत आनी आत्मो आसलो. आनी देवान मनशाक रचलो म्हूण मनशान देवाची शिकवण पाळली ना. देवाक अपमान केलो, देवाचे कायदे मोडले, देवाचे हुकुमा आड गेले. मनशान आपलेच जबरदस्ती चलयली. मनीस समजलो की आपूण ह्या संवसाराचो धनी म्हूण. आनी हे सैतानान मनशाच्या मनान घातलेलें. तूं तो त्या झाडाचें फळ खाशी जाल्यार तूं देवा सारको जातलोय, देवा सारकी जाणवाय तुका मेवतली. पळयात बांबडिनो, कशे तरेन सैतान गोडसाणीच्या रुपान, साकरीच्या रुपान, मेलादान मनशाक नाडटात आनी आजुनूय नाडटात. जायते फावटी बांबडिनो आमी तर
आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार जायते फावटी आमी वायट कोत्ता आनी आमी म्हणटा म्हाका खबर नासली हें वायट म्हूण, कित्याक तें बरें साकरीच्या रुपान आमकां गुडेक देंवचार नाडटा. आनी त्या पासत बामणीनो देव मनशाक सोडिना. जरी मनशान पातक केलें, जरी मनशान देवाक अपमान केलो, देवान मनशाक सोडूंक ना. आदल्या कोरारांत आमी पळयता जायत्या प्रवाद्यां वरवीं हाच्या पयल्या वाचपान आमी इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान आयकलां. आदल्या कोरारान सगल्या प्रवादे देवाचे उतर पोरगोडटाले. सरवंडार येतलो म्हूण पोरजेक आस्वासन दिताले. पूण खेरीत भाशेन इजायस प्रवादी हें बाकीत कोत्ता, स्पश्टपणी सांगून दिता की सरवंडार येतलो आनी मनशाची सरवण कोत्ता. आयच्या शुभ वर्तमानांत हो आमी लांब इतिहास आयकला तो जेजूच्या कोश्टांचो. पूण हो इतिहास न्हयच फकत जेजूच्या कोश्टांचो, पूण हो इतिहास बापाच्या मोगाचो. हे आमी विसरोंक फावना बामणीनो. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासत दिलो. आनी निर्मिलें की ताणें सोंसचें म्हूण कोणा पासत. जेजून कसलें पातक केल्लें, जेजून कसलें वायट केल्लें, जेजून कोणाची क्रीम केल्ली, जेजून कोणाक मारलेलो, जितो मारलेलो, जेजून शाराचेर घेर करूंक लोकांक फुसलायल्लो, कांयच ना. पत्तेन जाल्यार जेजून आमकां सगल्यांक सरवणीचो कारण जालो आनी आपूण कोश्ट मरण सोसूंक तयार जालो. हेंच जावन आसा बामणीनो आयच्या निमण्या सुक्राराचे एक व्हडली शिकवण आमकां. दुसरे सुवातेर जेजूच्या कोश्टांचो सुक्रार आमकां उगडास कोत्ता की जेजू तर आमचे पासत कश्टवलो, आमचे पासत ताणें कोश्ट सोंसले, आमचे पासत आपलो जीव दिवंक तयार जालो आनी सगल्यांकीन वळवळ्यांचें मरण सोसूंक, खुर्साचें मरण सोसूंक तो तयार जालो. आमचे पासत जालो न्हय जाल्यार आमचें जिविताचो जबाब कितें जातलो जेजू. इफ जीसस has given his life for each one of us, has given the last drop of his blood right from his head, from the crown of thorns to his toes, to those nails that pierced him, to the arrow that pierced his side, the last drop of his blood he gave for us. What is my response to this great love of God, to this great love of Jesus? What is my response? म्हजो जबाब कितें? आदल्यान जिवीत जिवन जियेतल्या त्योच दुस्मानकायो, तेंच वायटपण, तीच हेट्रेड, तेंच मूर्खपण, पिशेपण, तेंच फोटिंगपण, हेंच घेवन आसतल्या आनी निमाणो शुक्रार आमी समोर रमता. वर्साच्या वर्सा आमी निमाणो शुक्रार समोर रमला आमच्या जिविताचेर बदलणी हाडूंक. ह्या वर्सा बामणीनो एक खेरीत आमकां देवाचो आवाज, आनी हो आवाज म्हटल्यार सगल्या लोकांक इगोर्जेक येवंक जायना. लोकांनी घरा रावचें पडटा. आमचेच फिरगोजेन सगलो लोक घरा आसा, तांकां इगोजेन येवंक मेळूंक ना. वर्साच्या वर्सा ती येतालीं, पूण ह्या वर्सा कोणूच इगोजेन येवंक जायना. कित्याक ही पिडा आमचेर आयल्या. हो आमकां एक आवाज देवाचो. हो आवाज आमी काना भायर घालचो न्हय. लेट अस नॉट deafen our ears to this voice of God. It is time that we change our lives. It is time that we come closer to God. It is time that we change our way of living. आपलेपण सोडून दिवया बाबा. इतलीं वर्सां आपलेपणान जियेल्या, ह्या वर्सा देव म्हणटा आनीक तुमचें आपलेपण म्हाका नाका. म्हज्या पुतान सोंसल्यात ते कोश्ट तुमकां पुरो ना. म्हज्या पुतान सोंसलेलो तो खुरीस, तो कांट्याचो मुकूट, ते जेरबोण तुमकां पुरो ना. तुमचें जिवीत बदलूंक
आनी कितलो वेळ तुमकां जाय? भाबडिनो, हें वरोस आनी ह्या कोरेजमान, ह्या निमाण्या जेजूच्या कोश्टांच्या शुक्राराक आनी फाल्यां जेजूच्या जिवंतपणान आयज जेजूचे कोश्ट आमी नियाळटाव, आमचें जिवीत बदलूंक वावरुया आनी फाल्यांच्या दिसा जेजूच्या जिवंतपणान नवीं मनशां जावंक वावरुया, बरीं मनशां, दुसऱ्यांक आदार दितलीं, सुडसुडायेन. आदीं आमी गोडेक आदार दिताले आमकां कितें फायदो आसा जाल्यार, आमी आदीं आदार दिताले म्हाका कितें मेवता जाल्यार, आमी आदीं गोडेक दुसऱ्यांक पावताले म्हाका कितें मेवता जाल्यार. ह्या वर्सा आनी ह्या फुडें बाबडीनो असलें बागिनींग करचें न्हय. जेजून बागिनींग करूंक ना. जेजून उदारपणान मनशा कुळा पासत आपलो जीव दिलो. उदारपणान कोस सोंसले. देखूनच बापान ताका जिवंत केलो. हें आमी फाल्यांच्या दिसा जेजूच्या जिवंतपणाचे परबे सुमयार खुशालकायेन आमी समरोम दिल्या. तर हो जेजूच्या कोश्टांचो शुक्रार जावन आमकां सगल्यांक, न्हयच आमचे फिरगोजेच्या लोकांक, गोंयकारांक आनी सगल्या संवसाराच्या मनशांक, खरीच भाशेन कातोल्क मनशांक एक उलो देवाचो. कितें म्हणून हांव तुजे सुरशीं येतां, तूं म्हजे सुरशीं राव. आमी जेजू सुरशीं रावूंक, जेजू बरोबर रावूंक, ताज्या कोश्टांनी आमी वांटो घेवंक आनी बापाची मोगाळ भुरगीं जावंक आमी सगळीं प्रयत्न करुया आनी आमचें जिवीत जेजूक मानतेलें करूंक, देवाक मानतेलें करूंक आनी बाबा भयणांक आदार दितलें जिवीत करूंक आमकां शिकय म्हूण खतखत्यान मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आतां आमी सर्व गरजां खातीर मागणी करतले. दर एका मागण्यान आमी दिवी घालतले आनी लोगोत ह्या इंतेसां पासत, दर एका इंतेसां पासत आमी ओगेपणान मागतले. पवित्र सभे पासत प्रितीच्या बांबडिनो, देवाचे पवित्र सभे पासत प्रार्थुया. आखे पृथ्वेचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबोन आसतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थुया. दिमी घालुया. उठात. सर पदवेदरा सासनाच्या देवा, जेजू सोवे तुवें सगल्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आखे पृथ्वेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेक भावार्थान सदां थीर करून दवर आनी तुजे काकलुतीन सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भाग्योन बापा पासत आतां आमी मागुया. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा पासत धर्मदुताच्या वर्गांत आखे पवित्र सभेचो बापूय आनी गवळी जावंक देवान ताका विचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वाशीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कशे प्रमाणे देवाची पर्जा चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घोटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया.
उठा. गुणीत जाणवयेच्या आनी सोर बोलीश देवा, बागेवन पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येतोल्या दोर एका बागेवन बापाचेर आखे पवित्र सभेची भारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या बागेवन बापान फ्रांसिस्कान आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी पोरसुलीत देखीन आमकां क्रिस्ती सुपुर्णायचे वाटेन चलोवंक पवित्र सभेच्या तारवाचेर उपरासलेल्या वादळां मदें दिरादीक ताणेलां व्हरूंक थिरायेन वेरें धरूंक तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कसो सगल्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चोरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान ताका बोर म्हूण मागता हांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पवित्र सभेच्या सगल्या वर्गां पासत मागुया. आमी सर्व धर्म मुनियरांच्या वर्गान आनी भावार्थ्या पासत आमच्या धर्मोद्यक्षा फिलिप नेरी फेर्रांव आनी सोमेस धर्मोद्यक्षांक यादनिकांक प्रधान सेवकाक आनी सर्व धर्म मुनियरांक सगल्या भावार्थान बरोबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठा. ओगणीत आनी सासणाच्या देवा, तुजे पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुडात कूड तूं पवित्र करताय, चलोयताय आनी वाडयताय. ही गुडात कुडीच्या साद्यां पासत म्हणजे आमा सोमेस्तां पासत आमी मागणें कोत्ता ते तूं दोयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या परमणे तुजी चाकरी विस्वाशीपणी करूंक आमकां करपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. क्रिस्ती धर्माच्या 9 शिसां पासत आतां मागुया आमी क्रिस्ती धर्माच्या 9 शिसां पासत भावार्थाची स्वता मनांत आनी काळजान घेवंक तांकां आयती कोर म्हूण आनी पवित्रस्थाना वरवीं तांची सर पातकां बोगसूंक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटो म्हूण आमच्या दयाळ बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठा. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुजे पवित्र सभेक सदां नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळां बरीत करताय. पवित्र स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या 9 शिसांचें गिन्यान उजवाडाय. तांचो भावार्थ चडय आनी पवित्र स्नानाचे जोरीन नवो जोल्म दिवन तांकांय तुजी आपणायलोलीं भुरगीं कोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचेर बावार दवरिनान तांचे पासत मागुया. आतां आमी मागुया आमच्या देवाक वळखोनान त्या मनशां पासत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खूद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां करपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठा. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, समेस मनशांनी तुका अंतरेगून सदां आनी तूं मेळ्ळो म्हणटोच दादोशी जावंक सगल्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन
तुजो दयाळ मोग ओळखूंक आनी अशें सगल्या आडकोडींचे जैत व्हरूंक तुजेशी येवंक तांकां कोरपा दी. हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्ताच्या बापाच्या मोगान तांकां सगल्यांक दादोशी कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. राजकारभाऱ्यां पासत मागुया आमी दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्या पासत देवाचे कशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन चड देशांनी खरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खोश्यो गोट कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. डिमिंगालुया. उठा. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर मनशांची काळजां आनी सर्व लोकांचे अंतरेक आनी होक तुज्या हातांत आसात. दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्याचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसोर गावूंक, सर्व वायटांतली गांवचें सुदारण करूंक आनी समेस्तांक आपआपल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्या होक मेळूं हे आमी मागणें बोलेपणान आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी मागुया तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत, तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशाचे मनां सगल्या अशोकतायेंतली निवार म्हूण, पातक्यांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण, सर्व तरेच्यो सांखळ्यो आनी बांदपास तोडून उडय म्हूण, बुकेल्ल्यांक जेवण खाण, पिडेस्तांक भलायकी, खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार म्हूण आनी पिडा आमच्या संवसाराचेर आयल्या ती पयस कर म्हूण आनी कैद्यांक सुटका दी म्हूण, पयणारांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपआपल्या माय गांवांत आनी मरणाचे तोणीक आसलेल्यांक स्वर्गराज्यान पावय म्हूण मागुया. डिमिंगालुया. उठा. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवून कोश्टवतेल्यांची तूं गोठाय, सर तोरांच्या कोश्टां विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांचे मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुजे दोयाळ्याची खणवळ्या बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकूंक बुजवण आनी संतोश ती भोगूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी दुसरो भाग सुरू करता. पवित्र खुर्साची बोजोण. ताचे संसाराचो सोरवोंडार कोळ्ळा. ये खुर्साचे लागून
ताचे संवसाराचो सोरवोंडार उमकोडला. Jezusaचे लागून ताचे संवसाराचो सोरवोंडार उमकोडला. दिमी घालून जेजूक नमस्कार करचो. ह्या भोव पवित्र कुर्साक पळोवन तुमी हें टेलिव्हिजन पळयतात ती वो व्हिडियो पळयतात ती हात जोडून जेजूचो मांव घेवंक ताका नमस्कार करचो. पयस सावन जेजूक तुमचो हात पाठोवचो आनी ताचो मांव घेवचो. पोरजे म्हजे हें गीत गायतलें हांव ह्याच जेजूक बोजोन दितल्या मनान. Moje
आतां आमी तिसरो भाग सुरू करता आनी हो भाग जावन आसा ख्रिस्त प्रसादाचो सेवादोर. जेजू आमच्या काळजांनी येता. भक्तीपणान ताका घेवंक आमी तयार जावया. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन हात जोडून मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव हांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वांशन अंतरेकता अंतर आमकां उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय, सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूडन रगत हांव शेवंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी खास ताडिना जावंक, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Krista ognia maka powitku, Krista cikuri moce taronku, Krista carota maka dadosku naloi maka utkan korolaja, Krista carota maka dadosku naloi maka utkan korolaja. Mau maka wadah monaja vela maka ओत्मीक कोमिन्याव. जी कोण हे मीस पळयतात टॅलिव्हिजनाचेर आनी जांकां मिसान कोमिन्यां घेवंक आयज मेळूंक ना, हे मागणें तुमचे पासत हांव कोत्तां. तुमी ओत्मीक कोमिन्यां घेवंक हात जोडून हे मागणें करात. मोगळा जेजू, म्हज्या भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक खोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या बागयोन मरना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्या तुजें जिवीत दिलाय. कणवाळाईन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडोय. ह्या गुटांत वांटो घेवंक तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तसली मानून हाडूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून तुजे पोरशेन ताच्या मरणाच्या भक्तीपणी उगडास केला. तो तिचे सुबामपणी तुजो आशिर्वाद पळोवन तिका तुजें बक्षणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिजो भावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गार थीरपणी चलूं. सासणाचें सूख ती भोगूंक पावूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.